नमस्कार, गोवा मिड डेत अपेक्षा पेडणेकराचो येवकार. खबरो विस्तारान. पंचायत वेंचणुकेक कळाव केलो म्हूण हायकोर्टान गोंय सरकाराक नोटीस काडल्या. सुकूर पंचायतीचेर प्रशासकाचे नेमणूक थंयच्या संदीप वझरकरान हायकोर्टान आव्हान दिलां. ते फाटभुंयेर सरकाराक नोटीस. कोर्टान केस 27 जूनाक दवरल्या. 19 जून मेरेन 175 पंचायतींच्यो वेंचणुको जावंक जाय आशिल्ल्यो. पंचायत वेंचणुकांचें प्रकरण निमाणें हायकोर्टांत पावलेंच. 186 पंचायतींच्यो वेंचणुक्यो जावपाच्यो. सरकारान 19 जूनाक मुजत सोंपिल्ल्या 175 पंचायतींचेर प्रशासक घाल्यात. वेंचणुक्यो जाता तेन्ना जाता, तो मेरेन पंचायतींचो कारभार प्रशासका कडेन. पंच सरपंच घरा. सुकूर पंचायतीचेर प्रशासकाचें प्रकरण हायकोर्टांत पावलें. सरकाराक नोटीस. सरकारान संविधान गुटलायलें. थळाव्या संस्थेची मुजत सोंपचे आदीं नवें मंडळ वेंचून स्थापन करप संविधाना प्रमाण बंधनकारक. राज्य सरकार वेंचणुकेची अधिसुचोवणी जारी करिनासतना रावन संविधानीक तरतुदींक फाटो दिवंक शकना. पंचायत राज कायद्या सकयल केल्ल्या नेमांचें संविधानीक फलीत आसूंक जाय. सरकारा कडच्यान जाप मागून हायकोर्टान केस 27 जूनाक दवरल्या. प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार. गोंयांत सध्या पावसाचो ऑरेंज अलर्ट. शेनवार मेरेन दाट पावसाचो अदमास. राती सावन गोंयभर दाट पावस पडटा. कितलेशेच कडेन घरा रस्त्यांचेर झाडां आडवी, लायटीचे खांबे रस्त्यार. शिरोड्या घराचेर चीज कोसळ्ळी. फामील बऱ्यान सालवार. उसगांवां झाड पडून लायटीचे खांबे गेले. रस्तोय बरोच वेळ ब्लॉक उरलो. फाटल्या 24 वरांत सगळ्यांत दाट पावस काणकोणा. तुमी फाटल्यान पळयता हांगासर आयज सकाळी 6:30 वरांचेर जे उजगांव तिस्कार आउटपोस्ट आहा थंय एक झाड पडलें आनी जवळ जवळ 4 इलेक्ट्रिसिटी पोल डॅमेज जाल्ले आसा. जवळ जवळ 6:30 ते 8 पर्यंत 2 वरां ट्राफीक जाम उरली, पण रोखडेच झाड हें करून साफ करून तेंच्यांनी सायडीक काडून आतां सगळे खांबे घालपाची तयारी चालू आसा. काल असोच एक इन्सिडंट उजगांव घडलो. सुकरे म्हणटा थंय एक चिचेचें झाड पडून जवळ जवळ एक घराक 2 लाखां वयर लुकसाण जाल्लें आसा. आयज सकाळी 11 वरांचेर पोंडा फायर स्टेशनाक एक इमर्जन्सी कॉल आयले की mango tree and tamarind tree fall on the house of mister Ferus Roposo at Sokrem Shiroda Goa. Immediately fire fighter duty crew rush to the call spot and clearing process is in progress. अजूनय आमचे फायर फायटर्स आनी आमची टीम पॉयंटार आसा along with labourers. Clearing work चालू आसा ताचेर. उदीक भाऊ रस्त्या वयले येता आनी तिवूय वाट बंद केल्या थंय माती घालून. उदीक वचोंक ना, उदीक वाटूच ना, हांगा तुमता हे रस्त्या वयले देंवता न्हू सकयल. हें केन्ना हे रातीच भरला चड. हरशी इतल्या पावसाक आतां इतलो पावस येयलो इतले केन्ना भरोंक ना आसले, मातशे भरताले पण इतले ना. आतां तुमच्या घरान कितलें उदीक गेलें? येयल्ले सर मातशे, पण आतां देंवले सर. वत येयलें न्हू थंय थंय मातशें मातशें देंवले उदीक सकयल. तुमी उदीक गेलें आतां कोणाक कोणाक म्युनिसिपालिटीक बी कोणाक? हय येयल्ले, पण अजून देंवंक ना. ना अजून देंवंक ना. थंयची वाट अजून ओपन करूंक ना न्हू, त्या खातीर उदीक देंवते ना. न्हू आतां प्रॉब्लेम कितें म्हणून आतां उदीक भितर तुमच्या घरान वचपाक वचपाक ती वाट बंद आहा न्हू, फुडल्या रस्त्या वयले उदीक येता मेन त्या खातीर. मायनिंग लिजांचे पावणेच्या पावंड्यार पावंक 2-3 म्हयने तरी लागतले म्हूण मुख्यमंत्री सांगता. मुख्यमंत्र्यान एजी, मुखेल सचीव, पीआय, मीन खात्याचे संचालक आनी बाकीच्या अधिकाऱ्यांची बसका घेतली. पावणेक वचचे पयलीं सीएओचो रिपोर्ट, कायदो मोडपाची 37 प्रकरणां, एसआयटी रिपोर्ट जाग्यार घालूंक जाय, कॅग रिपोर्ट क्लियर जाला म्हूण मुख्यमंत्री सांगता. मायन्स डिपार्टमेंटाच्या बरोबर एजी, सीएस, डीएमजी आनी बाकी सगळे म्हणजे मायनिंगेच्यो सगळ्यो ए टू झॅड परत एकदा रिव्यू घेताले, कारण मायनींग ऑक्शनाक वयच्या पयलीं 3 टप्प्यात एक आनी तो सीएचो रिपोर्ट आशिल्लो, सीएजीचो रिपोर्ट आशिल्लो, ताज्या उपरांत 37 व्हायलेशनचो रिपोर्ट आशिल्लो आनी एसआयटीचे रिपोर्ट्स आशिल्ले. तितूंतलो पयलीं जो ऑलमोस्ट सीए रिपोर्टाच्या नुसार 1000 कोटी पर्यंत जे आमकां जो रिव्हेन्यूज येवपाक जाय आशिल्लो तो सगळो हे केल्या उपरांत 300 क्रोर्सची आमी सीएच्या रिपोर्टाच्या अंडर लेटरां इश्यू केली. ऑलमोस्ट 120 क्रोर्स ऑफ रुपीज आमी रिकवर केले आनी सो that सीएच्यो केसीस ज्यो आसा त्यो ऑलमोस्ट सोंपपाक गेल्यो. थोडे जाण फक्त तेंच्यांनी हायकोर्टान ते अपील केला जे आमी दिल्या ते सीएजीचो रिपोर्ट जो आसा तो क्लियर जालो. उरता उरला 37ची डिसिजन्स जी आसा पळय, 37 व्हायलेशनची डिसिजन थोड्या दिसाच्या भितर जातली. हियरींग आनी बाकीचे सगळे फायनलायज जायत आयिल्ले आसा. ताज्या उपरांत उरता उरल्या एसआयटी, एसआयटीच्यो केसीस सुरू आहा. एकदां 37चो रिपोर्ट फायनलायज जाले त्या 37च्या केसीसचेर आमी डिसिजन घेतले. The best way is an मागीर ऑक्शनच्या बाबतीत, ऑक्शनच्या बाबतीत जें आमकां करपाक जाय ताजेर ऑलरेडी काम सुरू केलां. आमी एसबीआय कॅप एका ऑन बोर्ड घेतला आनी ताजो प्रोसिजर ऑलरेडी सुरवात केल्या. मायन लिजीस ऑक्शन्स करपा खातीर आमी प्रोसिजर सुरू करतले. त्या खातीर सीए, सीएजी, 37, एसआयटी हे सगळे मॅटर्स फास्ट पैकी क्लियर जावप गरजेचें आशिल्लें. ताकाच लागून आज म्हणजे सगळी पूर्ण रिव्यू मिटींग जी आसा ती एजी, हांव, सीएस, डीएमजी, मागीर एसआयटी हे सगळे बसून ती रिव्यू मिटींग. कितलो टायम लागतलो ऑक्शनिंगाचे स्टेजी पर्यंत? ऑक्शनिंगाची स्टेजी पर्यंत येवपाक म्हाका दिसता एनादर हय 2-3 म्हयने वयतलेच, अजून एक 2-3 म्हयने वयतले. बट जे तेजे पयलीं हे सगळे मॅटर काबार सगळे मॅटर्स काबार. महाराष्ट्रात आघाडी सरकार संकटात. एकनाथ शिंदेचे फुडारपणान आमदारांचे बंड. 40 आमदार आसामाचे गुवाहाटीत कॅम्प. काँग्रेसीचे 5 गायब. विधान परिषदेचेर बीजेपीन 5 सीट जिखल्या उपरांत शिवसेनेत बंड उगड. ऑपरेशन कमल आसामात. दिल्लीत घरमंत्री अमित शाह फडणवीसाची बसका. खडसेची खंय उद्धवाक बीजेपी कडेन पॅचअप करपाची अट. जमनी बळकावपाचे प्रकरणाची चवकशी करूंक नेमिल्ल्या एसआयटीन आनीक एकल्याक उखल्लो. सांतिनेजच्या मोहम्मद साफीक अटक. पिराय 44. आसगांवां एके जमनीचे बेकायदेशीर वेव्हाराचे केशीत ताका धरला. फाटल्या सप्तकांत हेच केशीत मडगांवां घोगळांतल्या विक्रांत शेट्टीक एसआयटीन अटक केल्लो. फाटले 2 वर्सांत बनावट डॉक्युमेंट करून जमनी बळकावपाच्यो 21 पुलीस केशी म्हापसा नोंद जाल्या. ह्यो केशी आतां एसआयटी पळयतली. चडश्यो आसगांव, सांगोल्डा, सुकूर वाठारांतल्यो. मजगती मडगांवां गोवळांतल्या शेट्टीन ताचे वरवीं अश्यो 60-70 केशी घडल्यात. प्रॉपर्टी विकतना पेपर ओरिजिनल करूनच विकताले म्हूण खंय तपासात सांगलां. बनावट डॉक्युमेंट करून जमनी बळकावपाचे केशीत एसआयटीन पाळामुळां उस्तूंक सुरवात केल्या उपरांत म्हापशा पुलीस स्टेशनात फाटल्या 2 वर्सांत नोंद जाल्ल्यो 21 केशी एसआयटी कडेन वर्ग जाल्यो. चडश्यो केशी आसगांव, सांगोल्डा, सुकूर वाठारांतल्यो. बनावट डॉक्युमेंट करून ती जमीन वा घर पयलीं आपल्या मनशांच्या नांवार करप, अशें करतकीच तें ओरिजिनल जाता. ते उपरांत ते गिरायकांच्या गळ्यांत घालप अशी मोडस ऑपरांडी म्हूण मडगांव घोगांतलो ब्रोकर शेट्टीची चवकशी करतना तपासात कळ्ळां. पुलीस सुत्रां सांगतात शेट्टी वरवीं अश्यो 60-70 तरी केशी घडल्यात म्हूण खंय कळटा. मुख्यमंत्र्यान अशा केशींचेर खासा लक्ष दवरलां. दोशी आसा ते खंय सापडटले. एसआयटीच्यो जसजशे दीस वता तशे नवीन नवीन केसीस एसआयटी कडेन येत आसा. म्हणल्यार आमची टीम सद्या फूल फ्लेज पयली केस जी आसा तितून पूर्ण इन्वेस्टिगेट करीत आसा. Archaeology department, registration department, revenue department, थोड्या जाणांनी एका दिसांनी बीन वांगडात सगळीं कामां केल्लीं आसा. सगळे जाण ते स्कॅनराच्या सकयल सगळे येतले. हे हरशीं ऑफिसर तुमकां इनवॉल्वमेंट प्रेजेंट तरी एक 3-4 जाण तरी शुअर शॉट आसात, बट सुरू आसा. अरेस्ट जावपाक शकता ते ऑफिसरान, जो कोणी दोशी आसा तो अरेस्ट जाता. इतले मजगती काँग्रेसीच्या कॅप्टन विरयाताचो एसआयटीक तेंको, मात मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी आपाच्या अमित पालेकारानूय खंय अग्निपरिक्षा दिवची. As the Chief Minister, you yourself have to hand over the land deals that you were involved in from the time you became an MLA, hand it over to the SIT for a clean chit. Now, I specifically mentioned about the convener of Aam Aadmi Party, Advocate Amit Palekar. Now, there is news across in the social media that he was involved in a land deal where a person died in 2002. He was the uncle of the first Goan Arjuna awardee, Otilia Mascarenhas. Now, he produced a land deal somewhere in 2013, almost 11 years after that man, gentleman had died. How many more land deals was he involved in? So he being the convener of Aam Aadmi Party, he should hand over all the land deals in which he was involved as an advocate to the SIT. दूध का दूध, पानी का पानी. Bureau report, Prudent. सरकारान जमनी बळकावपाची प्रकरणां उस्तूंक एसआयटी नेमल्या खरी, पूण ती खंयच्या कायद्या खाला? देखरेख रिटायर्ड जुईज करता काय ना? केशींचो फास्ट ट्रॅक कोर्टान निकाल लागतलो काय ना? टीएमसीचो सरकाराक प्रस्न. असल्यो कितल्योश्योच एसआयटी जाल्यो, पूण निमाणे तांचे रिपोर्ट खंय आलमारींनी उरतात. सरकारान लोकांक पिशे करचे न्ही. The order states that terms and reference will be issued separately. Now this itself shows how opaque or how confused this government is. What is the mandate and terms of reference? How do they move forward? You just cobble some officers, put them together and say there's a SIT formed. Now after this letter, there is news reports that SIT has started arresting people. What is this? What is it? Arresting what? Under what law you are acting? Where are the terms of reference? Why are the terms of reference till today not made public? And when I asked this letter on the 16th, whether the SIT is constituted under the Commission of Inquiry Act, I'll show you so many committees, so many committees are formed, just never seen the light of day. Soglo is just trying to divert attention, trying to create लोकांक दाखोवंक सोदता की ना ना, we are looking seriously into it. Or will SIT finally become a cold storage? Will this SIT be supervised by a retired judge? TMC demands that this investigation should be time bound. Moment they catch hold of a case, it should be settled one way or the other. जी कोणाचे जागे फ्रॉड करून ट्रान्सफर जाल्लेले आहा तिंका जर जस्टीस मेवतली जाल्यार fast track court should be appointed. Otherwise you are fooling the people. शाळा सुरू जाल्यो, आतां आंगणवाडी सुरू करपाक सरकार तयार. 1 जुलय सावन आंगणवाडी सुरू करतले म्हूण बायलां भुरगीं कल्याण मंत्री विश्वजीत राणेन ट्विटाचेर जाहीर केलां. कोविडाचे सगळे नेम पाळून आंगणवाडी सुरू करतले म्हूण विश्वजीत उलयला. कोविडाचे महामारीक लागून आंगणवाडी फाटली 2-2.5 वर्सां बंद आशिल्ल्यो. घेवया एक बारीकसो ब्रेक, परत मेळया. रॅपर सिंगर मिका सिंगाच्या हणजुण्या बंगल्याचें काम भरती रेशे भितर येता म्हूण टावन प्लॅनराचो नोट. जमीन कल्टिवेबल लँड झोनांत, थंय वचूंक रस्तो ना, फुटपाथ आसा. प्लॉटार ग्रावंड प्लस फर्स्ट फ्लोर. आतां थंय स्विमींग पूल, राखणे वणत, लोअर ग्रावंड फ्लोराचें काम चल्लां. डेप्युटी टावन प्लॅनरान CZMAच्या वांगडी सचिवाक कळीत केलां. आतां मुरगांवां MPAचे मुरींग डॉल्फिना कडेन वेदांताचे कोळशाची बोट. थंयचो वेस्ट कोळसो दर्यांत पडटा. लोकांचे भलायकेक आनी दर्यांतले जिवावळीकूय बादता. आमदार संकल्पान इश्यू केला. प्रदूषण नियंत्रण मंडळान वेदांताक परत 7 जूनाक परमिशन दिलां. इश्यू विधानसभेत काडपाची तयारी. आदी खंय कोळसो बाजींनी हाडटाले, आतां कोळशाची बोट थेट डॉल्फिनाचेर. खूब वायट दिसता कित्याक आमच्या मोरीन डॉल्फीन ते 2 आनी 3 नंबर आसा पळय थंयसर एक कोलाची बोट येवन लागलेली आसा आनी तेजो जो आमचो स्टिवडोरींग करता तो भवानी शिपींग आसा आनी जो म्हाल येयला रिसिवर आसा तो वेदांता आसा. सो ही वेदांता कंपनी जी आपल्याक कोल लागता म्हणून ते हाडलेले आसा ती एक्चुअली हाडटाले आमच्या बताचेर हाडटाले आनी बताचेर तो खाली करून ते आपल्या बार्जीन ते आपल्या प्लांटाचेर व्हरताले. आयज तांकां इतली मस्ती मारलेली आसा कित्याक आयज डायरेक्ट ते आमच्या मोरीन डॉल्फिनाचेर, आतां मोरीन डॉल्फीन म्हणटा तेचेर जे हँडल करता पळय ते बार्जी लावन तो आख्खो कोल थंयसरलो वेस्टेज जो आसा पळय कोल तो सगलो आमच्या दर्यान पडटा आनी हो दर्यान पडल्या कारणान आमचे जे फिशींग एक्टिविटीज आसा, जे आमच्या बारीक थंयसर जीव जंतू आसा, एक्वेटीक लायफ आसा, ही सगळी आमची थंयसर डेंजरान आसा. हेज्या लागून म्हाका दिसता आमचो पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसा पळय तो न्हिदलेलो आसा. आत्तां हांव पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या इन्चार्जा कडेन उलयलो आनी ताका विचारलें, बाबा हें ताका परमिशन दिलां कोणेन, हें ताका तुमी परमिशन दिलें कशें मोरीन डॉल्फिनाचेर हँडल करपाक? आनी तेणें म्हणपाक लागलो कित्याक आमी 7 जुनाक परमिशन ग्रांट केलां म्हणून. फाटल्या सरकारान रेक्रुटमेंट केल्ले सगळे जॉब बेकायदेशीर पद्दतीन आसा म्हूण काँग्रेसीचो आदलो जीपीसीसी अध्यक्ष गिरीश चोडणकार उलयलो. सरकारान हाचेर एसआयटी बसोवन तपास करचो, नाजाल्यार रिटायर्ड हायकोर्ट जुईजाचे अध्यक्षतेखाला समिती नेमची म्हूण तो मागता. जे पळय रिक्रुटमेंट केल्ली आसा सगळी ती कंप्लीट इल्लिगल आसा. हेजेर आमी पयलीं कंप्लेन केल्ली आसा, राज्यपाला कडेन कंप्लेन केल्ली, आमची यूथ काँग्रेसीन विजिलन्सा कडेन कंप्लेन केल्ली आनीक हांवें परत आनी दुसरी कंप्लेन केल्ली. तितून पॉयंट आवट केल्ले सारक्यो म्हणजे पुलीस रिक्रुटमेंटाक कशें एक सेम भुरगो कॉन्स्टेबल एग्जामीक तो फेल जाता आनी गोवा बोर्डान एग्जाम कंडक्ट केल्ली दोनूय, पूण पीएसआयच्या एग्जामीक ताका फूल मार्क्स पडटा. अश्यो कितल्योश्योच केसी आमी सरकाराच्या नजरे हाडून दिल्ल्यो आनी आमी डिमांड केल्लें की एंटायर प्रोसेस ही कॉम्प्रोमायज जाल्ली आसा ती परती करची म्हणून एक रिटायर्ड हायकोर्टाच्या जज्जाच्या अंडर. पूण आतां तेणी एक कमिटी केल्ली आसा, त्या कमिटीक कांयच पावर दिल्ली ना, फक्त फिजिकल जी टेस्ट जाल्ली आसा ताजे फक्त व्हिडियो पळोवपाचे. आनी हें सगळें जें केलां कमिटी ती फक्त घुसपोवपाक आनीक जें कवरअप करपाक. एक्चुअली ताका इन्वेस्टिगेशन करपाक जाय आशिल्लें की एक सेम भुरगो सेम बोर्डाची एग्जाम आन्सर करता दोन वेगळ्यो वेगळ्यो आनी एक एका फेल जाता आनी एक एका फूल मार्क्स पडटा. अश्यो कितल्योश्योच केसी आसा त्यो इन्वेस्टिगेशन कोण करतलो? आनी ही एकूच डिपार्टमेंट न्ही, पुलीस डिपार्टमेंटच न्ही, सगळे डिपार्टमेंटाच्यो 2019 साकून जितलें रिक्रुटमेंट जालां की गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जें कॉन्स्टिट्यूट केल्लें ताका बायपास करून ह्यो सगळ्यो एग्जामी कॉम्प्रोमायज करून केल्ली आसा. भुरग्यां कडल्यान पयशे घेतलेले आसात, थोड्यांक फावोर केल्लो आसा. अशें करून आमच्या युथाचें फ्युचर पेड्ड्यार जालां. त्या खातीर आमी स्ट्रांगली डिमांड केला की एक तर एसआयटी करची सगळे एंटायर रिक्रुटमेंट प्रोसेसाचे सगळे डिपार्टमेंटाची, नाजाल्यार एक रिटायर्ड हायकोर्ट जजाच्या अंडर एक इन्क्वायरी कमिशन करचें आनी हे सगळे प्रोसेस आसा तो परत करचो. ही आशिल्ली मिड डे अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter, app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.